Like, subscribe, and get notified. आता असेंब्लीत बाब क्रूज सिल्वा हाणें एक रेजोल्युशन घातलेलें आहा तें सोयिस्कर केलें आमकां जाय आमचे सगळे MLA जावं ते ऑपोजिशन जावं ते आमचे लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीचे MLA आहा 14 जण हांच्यांनी सगळ्यांनी हें रेजोल्युशन सपोर्ट केलें. हें रेजोल्युशन कोंकणी भासो झगडपाचें हें काम आमचें न्हय, हें काम जावन आसा आमचें इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांचें आनीक भोव करून आमचे जे लिंग्विस्टीक इलेक्टेड लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीचे MLA आहा तांचें हें काम. आनी आमी कितें सांगता तेका मागून आमी सांगता तेका आमचो हक आमकां दिया म्हूण. कित्याक आमकां लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज कम्युनिटी हांकां अंडर कॉन्स्टिट्यूशन 29(1) सांगता आमकां हक आसा म्हूण आमची स्क्रिप्ट आनी आमची भाशा आमची लँग्वेज सांबाळपाक. सो आमी कोणाचो फावोर मागूंक जायना. आमी जें कितें आमचो कायदो आहा तो आमकां दी म्हणून सांगता. आनी हे लेजिस्लेशन पास करपाचो कायदो हे MLAचो आनी हे MLAनी हे रेजोल्युशन पळय 26 तारखेर येता तांकां सगल्यांनी सपोर्ट करची गरज. गोंयकार तांकां पळयतले ते कशे भाशेन उलयता, कोण सपोर्ट करता कोण सपोर्ट करना. लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणजे फकत हिंदू क्रिस्तांवूच ना. इट इज नॉट अबाउट लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणजे ते धर्माचे वाटेन न्हू, ती मायनॉरिटी दुसरी, इट्स अ रिलिजियस मायनॉरिटी. ही लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणजे जे मनीस जावं ते हिंदू जावं ते कोंकणी क्रिस्तांव वा मुसलमान जे कोण रोमींग बरोयता तेंची मायनॉरिटी. आनी हितून जायत आमचे रोमींग बरोवपी आमचे हिंदू भाव आहा लायक डॉक्टर मावसो, आमचो प्रजा सकळ दांडे हाणें कितले बूक बरयल्या आनी दुसरे आहा. सो ही सगळ्यांक धरून ही लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी. सो हें अशें धर्माचें अशें करूंक फावना. ते पयलीं तेंच्यांनी केलें, थोडे पॉलिटिशियन आसले उशीर मोनाचे तेंच्यांनी लोकां मदें डिवायड घातली. पूण ना, आतां लोकांची मनां उजवाडल्या आनीक फुडें तेमी पयलां आसतलें 36 वर्सांनी तेमी रोमीचो घोडो चिडून तिका काबार करूंक येवची बट ती जायना. बिकॉज रोमी बाय नॅचरली आतां सगळींच नवी पिंडका जावं तो कोंकणो जावं तो क्रिस्तांव दे आर प्रो इंग्लीश एंड रायट इन दॅट मोबायलाचेर ते मॅसेज धाडटा. आमी देवनागरी यूज करना, आमी चडशे रोमीन बरयता आतां. सो दीस इज द ट्रेंड. ग्रामसभांनी हो आवाज चालूच आसा. एक ग्रामसभा उठटा आपणाक जाय आनी हो तांचो ताळो आनी तेंची लोकांची भावना आयकोन हें काम लोकांची सपनां पुरी करपाचें काम MLAचें आनी तें तर ते करना. आमी ताका फुडल्या इलेक्शनाक घरा धाडटले. दॅट इज द ट्रूथ. हो फेर्नांदीस त्या दिसा विधानसभेत अधिवेशना वेळार आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले आमी रोमीक ग्रांट्स दिता, अनुदान दिता म्हणून. म्हाका दिसता सरकार आमकां अनुदान दिवन रोमीक अनुदान दिवन आमचेर कसलोच फावोर करिना. कित्याक एक तर अशें आसूं येता हें अनुदान दिवन तो आमची तोंडां बंद करूंक सोदता, तुमी राजभास कायद्यांत रोमी मागो नाका. सो हें एक कारण आसूं येता. पूण आमी रोमी खातीर आमी ग्रांट्स मागोना. आमी आमकां फंडामेंटल रायट अंडर 29(1) घटनेच्या 29(1) हाचे काम आमी हो फंडामेंटल रायट मागता. आतां पळय सरकार म्हणटा आमी ग्रांट्स दिता रोमीक, बरें आसा. पूण ग्रांट्स कितले दिता? हांगासर सुरवात जाता. गोवा कोंकणी अकॅडमी आसा ताका सरकार ग्रांट्स दिता 156 हे. सो आनी आतां ही आमची रोमी बॉडी खासगी संस्था आसा तेका दिता 21.61 lakhs. ओके, ताचे ते म्हणजे जे पळय गोवा कोंकणी अकॅडमी दिता तेजे परस ते 14%. दिस इज ओनली 14% ऑफ वॉट देवनागरी इज गेटिंग इन ग्रांट्स. ओके, सुरवात हांगा जाता. डिस्क्रिमिनेशन करपाची सुरवात हांगा जाता. हांगा कित्याक इक्वेलिटी ना? फुडें वचून आमी पळय देवनागरी इस्कॉलांत घातली, इस्कॉलांत शिकयता, रोमी ना इस्कॉलांत. देवनागरी शिकून भुरग्यांक फायदो जाला कसलो? सरकारी नोकऱ्यो मेळोवपाच्यो. मायनॉरिटीज आहात तांची भुरगीं परसान देवनागरी शिकून पडली, तांकां कोटीन वचूंक लागली. तायच ती सांडल्यात भुरगीं, तांकां नोकऱ्यो मेळना. तांकां नोकरे केले जाल्यार तुमी खंयच्या भाशेन शिकल्यात, तुमकां नगरी येता, हाचो वापर करता अशें विचारता. सो एगेन इट इज परत मायनॉरिटीचेर एक अन्याय. Mohit Kharangte for Herald TV. Watch on Herald TV.